भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आयतार आनी तुमकां समेस्तांक ह्या प्रेयराक स्वागत म्हणटा. देव तुमचेर आयच्या दिसा ताची मोर्ती बेसांवां घालूं दी. तुमच्या घराण्याक समाधान तो दिवं दी. तुमचो पारस्पारीक मोग वाडोवं दी आनी सोडोवं दी. तुमच्या भुरग्यां धांवन तुमकां संतोश मेळोवं दी म्हणली व्हरती आशा दवरून आज तुमकां हें बेसांव दिता. मोगाचें न्हू, आयचें पयलें वचप तशेंच आयचो वांचेल आमकां एकच संगत ती दाखोवन दिता. आयच्या वांजेलांत अशें बरोवन आसा, जबुलनाचो आनी नप्तलीचो गांव, दर्याक वेच्या वाटे समक्याचे आनी यॉर्दान पलतडीचो गांव, अनभवर्तचें गलिलिया, काळोखांत जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावळी पडलेल्या गांवांत जियेतल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. वय मोगाचें न्हू, हे समजा जाय जाल्यार आमी हाचें बॅकग्रावंड कितें आसा तें समजोवंक पयलें प्रयत्न करया. जर जेजूच्या टायमार आमी पळोवचें जाल्यार इस्रायलाचे 7-12 खुळयो इंगड जाग्यांनी ते वस्तीकरण आसले. जर आमी पळोवंक जाल्यार नॉर्थच्या सायडीक नॉर्थ वेस्टांत आसा आशेराची कुळी, ताच्या बोगलेक आसा नाप्तलीची कुळी, ताच्या सकयल आसा जेबुलमाची कुळी, इसाकार ताच्या सकयल, ताच्या उपरांत मनासे आनी 3 समसमा वेस्टाक दान आनी मोदेगात एफ्रेम आनी गाद, ताच्या सकयल आसा बेंजामिनाची कुळी आनी सकयल जुडा आनी इश्टाक आसा रुबेन आनी जुडाच्या मोदेगात आसा सिमियन. अशें
12 खोळयो वयर जावन सकल मुसर आमी पळोवन जाल्यार कित्याक हांवें सांगलें, कित्याक म्हळ्यार नफ्तलेची आनी झेबुलूमाची खोळी ती एक्झॅक्टली नॉर्थच्या सेंटरांत आसात. आनी थंयसर हर एका पावटी कितें जाता, असिरियाच्या गांवां जावन असिरियन गांवाचे येवन तांचेर धाड घाल्ल्या वेळार पयले शिरकोवची कुळी म्हळ्यार नफ्तलेची कुळी आनी झेबुलूमाची कुळी आनी आशेराची कुळी, कित्याक ते वयल्या सायडीन आसात. ताचे उपरांत बॅबिलोनाची धाड जाता आसतनाय तांकांच पयले हे कश्ट सोसूंक मेळ्ळे. ताचे उपरांत रोमन साम्राज्यानी धाड घडल्या वेळारी तांकांच ते गुलाम करून व्हरतात. वय मोगाचे न्हू, हर एक पावटी तांकां हे कश्ट सोसूंक मेळ्ळे. ह्या कश्टा मदें तांणी तसो भावार्थ दवरूंक आसलो, पूण कितलीं वर्सां म्हणसर हे कश्ट आनी भावार्थ उरता. त्या देखून मस्तबोडी अशें जाला की नफ्तलेची कुळी, झेबुलूमाची कुळी आनी गलिलियांत आशिल्ले लोक सडाव जावन हांच्या अधिकारार आसता आसतना तांणी इंटर कास्ट मॅरेज म्हणयेत तांच्या दुसऱ्यांच्या कुळये संगाता मेळोवन तांणी काजर जाले, तांकां भुरगीं जालीं, संततांची तशी वाडली. पूण हे सुदैवांक पसंद नातले. ते देवाक सोडून अन्य देवी देवतांक पुजा करना आसल्या वेळार असे मिक्स ट्रायब जावन तांणी जियेल्ल्या वेळार खरे जुदेव तांकां तिरस्कार करतले. आमी पळयलां समारिया गांवांत आसले कितले जाण समारियाक तांचे मदें ते बसोंकी बसनातले, उलयनातले, जेवण करनातले, कसलोच संबंध तांचे मदें नातलो. कित्याक समारिया आसा नॉर्थ सायडींत. वय मोगाचे न्हू, अशें कठीण जीवन थंयसर ते जिवन आसता आसतना हेच्या पयल्या वाचपांत इसाया प्रवादी म्हणटा, तुमी भियोवची गरज ना, कित्याक देवाचो उजवाड तुमच्या काळोखा मदें येवन तुमकां नवें जिवीत तो खंडीत दितलो म्हणून इसाया प्रवादी प्रवचन करता. तेंच आज आयच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळना. झेबुलूमाची कुळी आनी नफ्तलेची कुळी आनी गलिलेच्या गांवच्या लोकांनो, तुमी काळोखांत आसात, तुमकां सोडून घाला, देवान तुमकां सोडला म्हणून तुमी चिंतची गरज ना. कित्याक देवातावन येवचो तो उजवाड तुमकां खंडीत मेळटलो. वय मोगाचे न्हू, देवान तो उजवाड जेजू मारिफात तांकां तो दिला. आज जेजू हेच्या वांजेलांत आमी पळयता तो थंयसर पावला, कफरनावाक तो पावला. नफ्तलेच्या कुळी आनी झेबुलूमाची कुळी तांचे मदें घात तो बसोवन तांकां तो शिकोवन दिता. ताची सुरवेली शिकोवणूच तो म्हणटा तसो उजवाड तो हाडून आयला, ताची सोडवण तांचे मदें तो हाडून आयला. वय मोगाचे न्हू, खंडीत जावन सोसो सोमी आज तुका आनी म्हाका म्हज्या काळजांत आनी तुज्या काळजांत आसलो काळोख पयस कर, तो तसो उजवाड आमकां पांकवून दिता. ताच्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आज आमी जियेता खरें, पूण मोगाचे न्हू, आमचे मदें आज तो काळोख भरून आसल्या वेळार तो काळोख पयस करी जाय म्हणून आमकां आयची वाचपां आपणे दितात. वय मोगाचे न्हू, मुखार कितें जाता, मुखार जेजू तांकां शिकोवन दिल्ल्या उपरांत, तांकां सुमेस्तांक बरें केल्ल्या उपरांत मुन्नरसून तो वेता आसतना तो पळयता सिमांव पेद्रोक आनी ताच्या भावा आंद्रेक. तांकां दोगांयकी तो आपोवणे दिता. हे या म्हज्या फाटल्यान तो म्हणटा. कित्याक कित्याक ताचे थंय आसलो तो उजवाड सगळ्या संवसाराक
विस्तारूंक आसा. तुम्ही जाणा खंडीत जावन तो उजवाड सगळ्या संवसाराक फांकायचे जाल्यार आपोस्तलांची गरज आसा. आनी मुंदरसून तो जुवांक आनी ताच्या भावा जाकोबाके आपोवणे दिता. आनी हे सोमेस्त कितें ते काम करनासले, कितें ते करनासले सकट सोडून जेजूचो पाटलाव करून वेतात. वय मोगाचे न्हू, आज तुका आनी म्हाकाय जेजू आपयता. ताची सडवण तुका आनी म्हाका मेळ्ळ्या. आमच्या आत्म्यांत बावतिस्मा मारिफात देवाचो उजवाड येवन पावला. आमच्या बावतिस्मा दिसा आमकां ती पेटिल्ली वात दिता आसतना घेया क्रिस्तचो उजवाड म्हणून आमी तो स्विकार केला. तो आमी काण गेला, आमच्या जिणयेक तो उजवाड मेळ्ळा. त्या देखून आमी आमचे काळोखाची हर एक कृत्यां आमी पयस करूंक आसा मोगाचे न्हू. आनी सोम्या सोमे नव्या जिविताक परतून ससनाच्या जिविताक आमी येयचय. तर मोगाचे न्हू, आयचें वासप आमकां खंडीत जावन नवें जिवीत दिता. आमचे ते आज आसा ते दुसरें वासप. पयल्या क्रिस्तांवां मदें कितें घडलें, थंयसर जालें देवाचो उजवाड आयिल्ल्या उपरांत थंयसर कितें जाता, थंयसर येता तें डिविजन. त्या देखून सांत पावलो तांकां वॉर्निंग दिवन म्हणटा, तुमचे मदें तशें जावं नजो. तुम्ही थोडे जाण म्हणटात हांव आपोलोसो, थोडे म्हणटात हांव पावलोसो, थोडे म्हणटात हांव क्रिस्ताचो. अशें तुमी सक्कड समोरतेक, सक्कड पवित्र सभेक तुमी विंगड विंगड कर्ण वांटून दिवन आसात. तशें जावं नजो. क्रिस्त सोमेस्तांक उजवाड हाडिल्लो एकलो मात्र. त्या देखून खंयची सडवण आमकां इतल्या कश्टांनी जोडून जेजून दिल्या, ती सडवण आमी सगळ्यांनी विस्तारिची जाल्यार भावार्थांत आनी एकवटांत एकच जावन जियेजय म्हणून आयचो संदेश आमकां मेळटा. तर मोगाचे न्हू, क्रिस्तान हाडिल्लो तो उजवाड, आमच्या काळजांत आशिल्लो काळोख पयस करचो तो उजवाड, तो आमी सगळ्यांनी पासरूंक आसा. आमकां हर एकल्यागे कशें पेद्रोक, आंद्रेक, जुवांक आनी जाकोबाक आपोवणे दिले, तशेंच आमकां सोमेस्तांक ते आपोवणे मेळ्ळा. तर मोगाचे न्हू, हे आपोवणे आमी स्विकार करूंक आसा आनी त्या आपोवण्या प्रकार जिविताच्या वाटेन चलोवंक आसा. उजवाडाची भुरगीं आमकां केल्ल्या वरवीं, उजवाडान जियोंक आमकां आपयल्या वरवीं आमी ससनाच्या जिविताच्या वाटेन चलता आसतना उजवाडाची भुरगीं जावन जिविताची भुरगीं जावन जियेया. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Gesù tu म्हजो राय, Gesù tu म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. Gesù tu म्हजो राय, Gesù tu म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. पिताय मना जिविताचे, पोषण प्रतामासाचे, जाताय काण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे. पिताय मना जिविताचे, पोषण प्रतामासाचे, जाताय काण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे. Gesù tu म्हजो राय, Gesù tu म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय,
बापास म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वीण हांव निराधार सोम्या लागोया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वीण हांव निराधार सोम्या लागोया दार जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सबाय बापास म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सबाय बापास म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. एकले हांवें ताज्या पुताची साक्ष दिवंक आशें येता. ती म्हणटा ताज्या पुताक जर्मनी वचूंक आहलें आनी तो जर्मनी वयच्या टायमान ताजे विजा आनी ताजे दुसरे प्रोसिजर्स पुरो बरे तरेन जावन आहलें जाल्यार ताका रावंचे जागो मात्र मेळोंक नासलें. तो एकलो चेड्याच्या कॉन्ट्रॅक्टरांत आयलो आनी तांणी एकच रूम दिवचें म्हूण सांगून तांणी उलोवन काणगून आसली आनी त्या चेड्यान ताका सांगलें की हांव तुका रूम दितां, हें रूम तुज्या नांवार करता म्हूण सांगून. जाल्यार तो हांगा जर्मनी पावल्ल्या मागीर ताका ताजें रूम मेळो ना आनी ती ताज्या आवयन तिच्या डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनासली आनी तिच्या पुताकी तिणें तें वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी ती सदांच रिपीट करनासली आनी दनपाराचे मागण्यांत ती भाग घेताली. ताका अजाप म्हणल्यार बरी एकच दिसांत एक दुसरें रूम फावो जालें आनी ताजें पुरा पेपर वर्की बरे तरेन जालें. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती अर्गां दितात. अर्गां तुका सोम्या जेजू, ओगलाप तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. मुंबयतावन सिंड्रेला डिसोजा म्हणली भयण तिचे दुवेचे साक्ष दिवंक आशें येता. ती म्हणटा तिचे दुवेक एक रात कठीण पोटान दूख आयलें आनी तिका कालें करीजे म्हणून कळीत नासलें. तिणें देवा लागीं मागलें, देवा आमकां सोण घालनाका आनी ती किर्तन 91 आनी किर्तन 121 सदांच रिपीट करनासली आनी झेफेनिया 3:17 ती सदांच रिपीट करनासली. तिणें देवा लागीं मागलें आनी ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सकाळीं आनी दनपारां ती कळनासतना आयकून आसली. अजाप म्हणले बरी तिचे दुवेचे पोटान दूख बरे तरेन गूण जालें आनी ते न्यू इयराचें इगर्जेचे मिसाक ती बरे तरेन उठोवन कुशेन बैसरली. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती अर्गां दितात. अर्गां तुका सोम्या जेजू, ओगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी कीर्तन 1 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm chapter 1. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा, तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच पावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. पूण खोटे मनीस तशे न्हय. ते वाऱ्यार उगोवन वेतात त्या पोला बरी. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताचे सभेत पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपले मायेचे टेस्टमनी दिवंक आशें येता. फाटल्या 7 म्हयन्या फाटीं तिच्या मायक मस्त पोटान दूख आसलें आनी मोशनाचे मस्त प्रॉब्लेम जावन आसले. तेद्वा तिणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आपल्या कुटुंबा समेत ती रिपीट करनासली आनी दनपारां 4 म्हणल्यार देवा लागीं मागून आसली. हॉस्पिटलाक आपूण घेवन गेल्ल्या वेळार डाक्टरान सांगलें की तेच प्रॉब्लेम ना, आतां ती बरी आसा म्हूण सांगा लागलो. तेद्वा ती 7 म्हयन्या जाल्ल्या मागीर परतून तिका चॅकअपाक हाडयचें म्हूण सांगा लागलो.
हॉस्पिटलला घेवन तिका गेल्ल्या टायमार तिने दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आसता पयलेच दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून आसली की आतां आपल्या मायचो ब्लड रिपोर्ट स्कॅनिंग रिपोर्ट सगळो नॉर्मल येवन दी म्हूण मागून आसली. आतां तिजो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आसा. येदे वडा जप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घ दितात. अर्घा तुका सुमया जेजू, हगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक अशें येता. तिका दोनीच कान बंद जावन आसले, कितेंच उरलेले आयकनातले. ती हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान एक ड्रॉप्स दिले. ते घालाले तिका कितेंच प्रयोजन जावनातले. तेदवा ती परतून मुंबय वचून पावली. थंय परतून हॉस्पिटलाक बसच्या पयलीं डिवॅमसी पंगडाक एपिटेशन घालनासले, दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली आनी हॉस्पिटलाक गेल्ली. आनी हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान सांगलें की तुका कितेंच प्रॉब्लम ना, शेलिनीम ते तुजे दोनी कान बंद जालात म्हूण सांगा लागलो. आनी परतून ड्रॉप्स चेंज करून तिका दुसरे ड्रॉप्स दिल्ले. आनी ते ड्रॉप्स घालनास थोड्या दिसां मागीरच तिचे सगळे कान दुख बंद जाले आनी तिका आतां बरें आयकता. येदे वडा शाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, हगलाप तुका सुमया जेजू. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुतान ह्या संवसारी येवन हर एकल्या मनशा कुळा मध्ये समाधान हाडलें, एकवट हाडलो. काळोखांत येतल्यांक उजवाड ताणें फांकयला. आज आमचे मदें जाल्लें सगळें विभाजन पळयत आसतना आमकां दूख भोगता. जाल्यार रे बापा, तुज्या पुतान हाडलो तो उजवाड सगळ्यांच्या काळजांत तूं घाल. आमच्या काळजांत तो भावार्थ थीर करून आमी मुंदरसून सुमयाक खरे साक्षी जावंक जियोंक आमकां तूं फावो कर. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमच्या समेस्त भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या वेळार आमची भुरगीं एग्जामाक तयार करनासात, कश्टून आसात, शिकोवन आसात आनी जाणवाय जोड नासात. बापा, तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या आशिर्वादांनी देण्यांनी तांकां बरो, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तांकां उजवाड दी, बुजवण दी, समाधान दी आनी मोतेक गरजची जाणवाय तांकां लाबोवन दी. आमच्या युवक आनी युवती खातीर आमी मागता. सर्गींच्या आमच्या बावपा, आमच्या युवक आनी युवतींक सदांच बऱ्या मोनाची कर. तांचे थंय आसलेल्या काळजाची भिरांत पयस कर. तांणी सदांच एकवटान आनी माया मोगान जियोन तुजी वाट धरन सदांच सलाशें कर आनी मायपाशी भुरगीं जावंक तांकां आदार दी. मोगाळा बापा, आमच्या युवा जनांक बरें काम मेळोवन दी. हर एकल्यांक तुजो आदार आनी तुजी कृपा तांकां लाभय म्हणून तुजे कडेन परतून मागता. आमच्या भावा भयण्यां खातीर आमी मागता. काजारी जोड्यां खातीर तशेंच पिडेस्तां खातीर आमी मागता. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, विशेश तरान तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमच्या पिडेस्तांक तूं गूण कर, तांकां आदार दी, तांच्या संगात तूं राव आनी तांकां बुजवण दी. तांच्या कश्टांनी तांकां तूं पाव आनी तुजे कुशी वयस जाल्यार तांकां बेगीनच बरें कर आनी तांकां समाधान लाभय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच ह्या सोनवारा जानेवारीच्या 30 आनी 1 तारखेर सांजेर 6 वरांतावन 9 वरां पर्यंत चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर, बँड्रा ईस्ट चर्च हॉल ह्या सुवातेर मिनी नायट विजील आसतले. जण एकल्या भाव भयण्याक वत्तांचे आपणे जावन आसा, हे ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करुया. त्याच दिसा जानेवारीच्या 30 आनी 1 तारखेर सोनवाराच्या दिसा राती 10 वरांतावन फांत्यार 5 वरां पर्यंत विशेष नायट विजील आसतले. मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चियन चर्च नायगांव ईस्ट ह्या सुवातेर ब्रदर प्रकाश आनी इतर यासक हजार आसतले. जण एकल्या भाव भयण्याक, विशेष तरान बॉम्बेंत आसलेल्या भाव भयण्याक ह्या नायट विजिलांत येवंक एक वत्तांचे आपणे जावन आसा. हे ह्या व्हडा संख्यान सांगा एकामेका सोम्याची दैवीक सकत आमी खर्च करुया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो युकेंत आसलेल्या जण एकल्या भाव भयण्यां खातीर बरी खबर जावन आसा. फेब्रुवारीच्या 14 तारखेर सोनवाराच्या दिसा स्पेशल डेलिव्हरन्स अँड ब्लेसिंग कन्व्हेन्शन आसतले. क्रिस्टल ग्रँड 3 बाथ रोड, स्लाव, UK.
ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर जोसेफ एडाटू आणि इतर याचक हजार असतले. युकेंत असलेल्या भाऊ भयणांनो, कुटुंबदारांनो, तरणाट्यांनो, येया या एका दिसाच्या कन्व्हेन्शनान सोम्याची दैविक सकत आणि कृपा अनुभव करूया. या कन्व्हेन्शना खातीर रजिस्ट्रेशन असतले. पोस्टरार असले QR कोड तुम्ही स्कॅन करियेत वा डिस्क्रिप्शनार आम्ही लिंक पोस्ट करतले हांव, त्या लिंकार क्लिक करून ह्या रितीरे खातीर तुम्ही रजिस्टर करियेत. तशेंच म्हज्या मोगाचनो फाल्यांतावन एक नवी मांडोळ, फाल्यांतावन 9 दीस विशेष दैवीक काकुळतीचो तेर्स आमी करतले हांव. जण एकली भाव भयणी ह्या आराधनेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आणि कृपा अनुभव करूया. आमेन. ह्या सर मांडोवळी खातीर सांगात मेळून आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पतीचे टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिच्या पतीचो हेल्थ रिपोर्ट सगळो नॉर्मल येऊन दी म्हणून ती देवा लागीं मागून आसली. वेच्या पयले डिवामसी पंगडाक रिपिटेशन घालून आसली. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करून आसली आणि दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून आसली. वेच्या पयले सकाळीचे मागणे ती कंटिन्युअसली पळोवन आणि आपल्या पतीक ते मागणे पळोवन ओस म्हणून सांगून आसली. वचून ब्लड चेकअप आणि पुरा रिपोर्ट हेल्थ रिपोर्ट सगळो नॉर्मल येयला. येदे वर्डा छाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातान अर्घा दितात. अर्घा तुका सुमिया जेजू, हगलाप तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा की तिचे जाग्याचे थोडे प्रॉब्लेम जावन आसले. रजिस्ट्रेशन करच्या टायमार तिचे जाग्याचे थोडे डॉक्युमेंट्स आनी सामान येतले. तेदवा तिने डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्ले. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करून आसली आणि दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून आसली की आपल्या जाग्याचे डॉक्युमेंट सगळे सामान जावन दी म्हणून दीस रात म्हणल्यार बरें देवा लागीं मागून आसली. आता तिचे जाग्याचे सगळे डॉक्युमेंट्स सामा जाला. आता तिजो तो जागो तिच्या नांवार जाला. येदे वर्डा छाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, हगलाप तुका सुमिया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपले 4 टेस्टमनी दिवंक आशेता. पहिली टेस्टमनी जावन आपल्या पुताचे ऑस्ट्रेलियाचे विजा रिन्यूवल जावच्या पासून ती मागून आसली. कितले ट्राय केल्यार ते जायनातले. तद्वा ताणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्ले. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आपल्या कुटुंबा समेत ते वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करून आसली आणि आपलो पूत गांवां घेवचे पासून ती मागून आसली. आता तिच्या पुताचे विजाचे रिन्यूवल जाला. हेजे वर्डा छाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातावन अर्घा दिता. तशें जावन तिचे भावाचे भुरगीं आनी ताजो भाव गांवां घेवच्या टायमार तांकां मस्त हुशार नासतना आसले. सगळ्यांकी शेळ तापा निमती आसली. तद्वा तिणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्ले. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आपल्या भावाच्या भुरग्यांकी आनी आपल्या भावांकी ती पुरा ते रिपीट करून सांगून आसली आनी तीगी रिपीट करून आसली. आता ती गांवांक घेवन बऱ्या तरान परतून UK वचून पावलात. तशेंच तिच्या पुताक मस्त बॅक पेन आनी पांयांचे दूख आसले. कितले वखद केल्यार ते रावनातले. तद्वा ताणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घालून दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करून आसलो आणि 3 वरांच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून आसलो की आपल्या फाटीचे दूख आनी पांयां गांठी दूख वेगाचे वेगी गूण जावन दी म्हूण मागून आसलो. आता ताचे फाट दूख आनी पांयांचे दूख नापयस जाला. येदे वर्डा छाप केल्ल्या धन्य देवाक तो काळजातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिया जेजू, हगलाप तुका सुमिया जेजू.